आमची गोंयची इकॉनॉमी जी डिपेंड आशिल्ली ती फक्त मायनिंगेचेर आनी टुरिजमाचेर. ह्या बीजेपी सरकारान मायनींग काबार करून उडयली. आमी मायनींग बेल्टाच्यान उजगांव, धारबांदोडें, सांगें, सावड्डें सगळे लोक आज उपाशी पडपाचे परिस्थितीचेर आयल्या, ही मायनींग बंद जाल्ल्याक. आनी आतां दुसरें म्हणल्यार टुरिजमाचेर घात करतात. मेन टुरिझम, आज आमी टुरिझम वाडोवपाक जाय आशिल्लो. आयज गोंयचें नांव आमचें टुरिझमाचें नंबर वन जावपाक जाय आशिल्लें. तें सोडून आज तुमी पळयलां आसतलें की एस्कॉर्ट वेबसायट्स, आज गोंयचें नांव घाण जाता आनी आमचो सरकार ओगी आसा. आमचो लिडर ऑफ ओपोजिशन युरी बाबान आवाज केल्ल्याक पोलीस जागे जाल्या. हरशी पोलीस सगळ्या कामाक धांवून येतात, रोखडेच ते सरकाराक प्रोटेक्ट करपाक फुडें सरतात, पूण जेन्ना अश्यो गजाली आसता, पोलीस खंय आसता? ह्यो वेबसायटी, ह्यो संकेतस्थळां तांकां कित्याक मेळना? गोंयचे आज तुमी पळयलां आसतलें की पयलीं कशी बायणाचे लोक गोंयान खंय वतगीर खंयच्यान रे बायणां म्हणपाक भिताले, तशें फाल्यां येदा कदाचीत आमी गोंयचे जर लोक भायर गेले, आमकां गोंयकार म्हणपाक लज दिसतली. आज तुमी पळयलां आसतलें, फाटल्या दिसांनी दांडियाक गेली कलंगूट सायडीन. दांडियाक आमची भुरगीं रातची भायर सरपाक आतां भिवपाक लागल्या. मागीर सरकार कितें करता? टुरिझम मिनिस्टर कितें करता? सीएम कितें करतात? आज आमी बायलांक आज रातची वचपाक भंय दिसता. आमच्या गोंयान, जे गोंयान लोक येताले सुरक्षीत म्हणून रावपाक किंवा टुरिझमा खातीर येताले, जी ग्रिनरी पळोवपाक येताले, जे आमचे कल्चर पळोवपाक येताले, ते लोक आज गोंयच्या ह्या वेबसायटी खातीर, बदनामीचे खातीर भुरग्यांक धाडपाक भितले गोंयान. आनी आमकां सुद्दां गोंयच्या बायलांक रातचे भायर सरपाक भंय दिसतलो. पयर पळयलां आसतलें, दांडियाक भायर सरतना कोणें तरी विचारलें, येता का म्हणून. ही परिस्थिती आज गोंयकाराच्या बायलांची. म्हणजे सरकार बेटी बचाव बेटी पढाव म्हणटा आनी बायलां खातीर, आमचे सुरक्षे खातीर गोंयचें सरकार कितें करतात? ह्यो वेबसायटी आसा ती तुमी बंद करात, ना जाल्यार आमी रस्त्यार देंवतली. आनी जेन्ना काँग्रेस पार्टीच्या लिडर ऑफ ओपोजिशनान आवाज करतकीर पुलिसांनी एक्शन घेवपाक स्टार्ट केली, पूण तरी अजून वेबसायटी चालू आसात. ह्यो बेगीन बंद करात, नाजाल्यार आमी बायलो रस्त्यार येतले. कित्याक तुमी जे पळय दाखयतात, तुमचें रूप दाखोवपाचें एक आनी करपाचें एक. तुमी जे पळय दाखयतात स्वयंपूर्ण गोवा, आत्मनिर्भर गोवा, बायलां खातीर, हे आज गोंयांत बायलो सुरक्षीत ना.